ही नुस्तें. Okay guys, so this is my first experience. Sir crocodile आसता न्हू? क्रॉकडायल आसता खंय हांगासर? फुडें फुडें ब्लॉक जाला न्हू, हांगा वॉल्त मारचें पडटा न्हू. हांवें केन्ना तसलो एक्सपिरियन्स करूंक ना, मातसो भंय दिसता. Oh my God, this is heaven. Okay, so guys, आमी येयल्लेली आसा आयज कुल्ल्यो घेवपाक, फूल पावर सारक्यो. ड्रायव्ह. आयज आमी येयल्लेली आहा कुल्ल्यो व्हरपाक डायना आंटी कडेन आनी अवी तिका फोन मारता. तुमच्या गाड्या कडेन सगळें येयला स्ट्रेट भितर. चावता रे तो? ना, हात घालून पळय. तू घाल, तू घाल मरे. तू विचारता न्हू. He bites, huh? He bites. Run. आवयस. नायस, पळया. माणो घाल मुगो बाय. ब्युटिफूल सारके. माणो घाल. आवयस, वाव. केन्ना वता आमकां बोटीन? तुका वता रे बोटी. केन्ना? Very soon. Very soon. आता हांव सांगपाची मात तर म्हाज्या घोवाक कामाक वचोंक जाय. माणो कुठलो आले पळय गो. वाव वाव वाव, कितले व्यू हे. बरें आहा न्हू हांगासर व्यू सारको पीसफूल. खूप आहा ना. तेवटे आतां तेंच्यांनी बरें मेंटेन दवरला पळय, काय बरें हांगा निवळसाण. Too good. आवय, ही ती चर्च सारकी दिसता मुगो हांगाल्यान पळया. सो गायज, आमी आयज येयल्या सारक्यो ताज्यो कुल्ल्यो व्हरपाक. कितें व्हरपाक गो? कुल्ल्यो सारक्यो मुगो, कुल्ल्यो. कुल्ल्यो. सो गायज, आयज आमी वयता बोटीर, मज्जा. Guys, म्हाजो सारको फर्स्ट एक्सपिरियन्स. हो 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 हो. Okay guys, so this is my first experience आणि आयज आमच्या मुखार आसा. So what's your name? Elvis. आणि ह्या प्लेसीचें नांव कितें? बिट्टोना. सो आमी आयज बिट्टोना आसा. टू गूड सारकें. म्हाजो फर्स्ट एक्सपिरियन्स गायज. हांवें नेवर, हांवें केन्ना तसलो एक्सपिरियन्स करूंक ना, मातसो भंय दिसता. स्विमींग जाणा आमी, but still. Too good, too good. आवयस, आमकां आनी एकल्यान कोणी प्रॉमीस केल्लेली, तेणी केन्नाच प्रॉमीस निभोवंक ना आनी डायनान आमचे एका सेकंडान प्रॉमीस मेंटेन दवरली. ब्युटिफूल. तूं एवरीडे वयता दनपारचो आनी मागीर कितले वगत रावता उदकांत? 45 minutes the max. गायज, सारकी मज्जा येता. हा, वय, उदीक पळय कशें हें जाता सायडीकच्यान. I never saw this side of Britona. For the first time हांव एक्सपिरियन्स करता गायज हांगासर. हें पळोवंक शकता तुमी. अशें आयकलां की हांगासर क्रॉकोडायल्स बीन आहा म्हणून न्हू. Guys, तुम्ही जस्ट इमॅजिन करा, हे त्या रोडा वयल्यान आमी बायक घेवन येता एक्चुली आनी आतां बोटीन येयल्या. जे फिशरमॅन आमचे बोटी घेवन भायर सरतात, तेंची लायफ इतली रिस्की आसता खबर आहा, ते आयज कळ्ळें म्हाका. आनी 45, एक वर देड वर वतान तोडार रावचें पडटा नुस्तें धरपाक. It is not that easy. आनी to maintain this particular boat, पावसाच्या उपर पावसाच्या दिसांनी ती बोट भरता, कितली मेंटेन करची पडटा. This is not at all easy, but thank you so much, uncle, आमकां हो ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक, आयज हांगा हाडपाक बोटीचेर. ब्युटिफूल. मजा येता न्हू वे? हा हा, वय, उलय. सो गायज, हो पळया, तो जावन आसा आमचो शेरावचो आयलँड. आमी पावलेली आसा. माझी एक ड्रीम आसलेली बोटीन बसपाची, सारकी मज्जा आयली. ती ड्रीम आयज फुलफील जाली. हांव अभी केन्नाच्यान सांगता अभी म्हाका व्हर रे, व्हर रे म्हणून, पण अंकलाक thank you म्हणपाचो, अंकलान आयज आमकां रावणाक हाडले म्हणून. ती पळय फेरी बोट दिसता तुमकां, फेरी बोट. गायज, आता आमी हेच्या भितर वयतली. सर क्रॉकडायल आसता न्हू? क्रॉकडायल आसता खंय हांगासर पळय. हा वय, आयलँड कसो मुगो हांगा. पळोवया, आमकां क्रॉकोडायल दिसता आल्या गायज. पळया, नशिबान क्रॉकडायल आहा जाल्यार दाखयता तुमकां. थंय सायटीन आसतात न्हू ती. कॉर्नराक असतात न्हू. ओके, सो गायज, हांवें म्हाजी पोझिशन शिफ्ट केल्लेली आसा आनी हांगार वयपाचें एक अलगूच दिसता पळय. सायडीक सगळें रान कशें आनी मदीं उदीक आनी ब्युटिफूल सीन सारकी. एक दीस हांव तुमकां व्हेरी फ्यू थोडे दिसांनी तुमकां हांव फिशिंगेक घेवन येता अंकला वांगडा बोटीर. हे म्हाजें फर्स्ट एक्सपिरियन्स गायज. आनी जशी बोट अशी अशी जाता न्हू, तशें कांयच अशें अशें जाता ढकधक. पळया, क्रोकोडायल बीन आसता खंय हांगासर, तरी आयज ना. आसा जाल्यार तुमकां दाखयता. वाव, आवय, ही पळय थंय कितें आहा तें. ही नुस्तें. ही कसली उडकी. नुस्तें गेले कॅमेरा वयल्यान, गेले सारके अशें चाक करून रेकॉर्ड जाले ते. हा, कुल्ल्यो पळया, कुल्ल्यो पळया, पळया बेगीन पळया. आवय, अश्योच आहा मुगो कुल्ल्यो. पळया कुल्ल्यो, पळया कितल्यो आहा थंय त्यो बारीक बारीक. हे पळय, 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 धांवता पळय कुल्ल्यो, पळय धांवता पळय. आनी हें कितलें बरें दिसता पळोवपाक. आनी तो कितलो पावरफूल ड्रायव करता पळय, परफेक्ट सारको. एक्सपिरियन्स आसा तुका सॉलीड सारको. मातसो पसून हें जायना. पळय गो, तो बारीक हितूंतल्यान कसो काडटा तो बोट, अशें स्टेरींग घेवन बसलेल्या भशेन. कालवा. कालवा, हय, कालवा, कालवा. आवयस. आनी गायज, हांवें एक नोट केला, ह्या खंय बोटीन खंय हाय ऑक्टेन फ्लूड लागता खंय. स्पीड, पावर. बाकीचे नॉर्मल पेट्रोल घाली जाल्यार ती खंय बुरबुरता. मागीर तेंचे मोटर आसता पळय, तो मदींच खंय बंद जाता, बंद पडटा परत परत. सो ताका बरे क्वॉलिटीचे फ्यूल जाय पडटा. आव, oh my God, this is heaven. आवय, अंकल, तूं सद्दी हो वयता? टू गुड आ, too good, too good. आयज अंकलान आमकां पावरफूल जाग्यार हाडलेलो आसा. आनी मेन म्हणटा पळय, पळय तेजे ड्रायव्हींग स्किल्स पळया. ती बारीक वाट आसा, कांटे बिटे आसा, तो सारको हो जोकून काडटा पळय सारकी. पळयात, ओ my goodness, आ कशें दिसता, उडकी मारूंक गई न्हू. हें कितें घातला? हे फॉरेस्टाचे. फॉरेस्टाचें न्हू? Forest area. Forest area. आमी फॉरेस्ट एरियेन पावलेली आसा. पळय, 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 आं, पळय तो कसो काडटा पळय. आं, पळया, पळय, एग्जॅक्ट सारकें पळय. ओ my God. आता हिंगा वॉल मारचें पडटलें. आतां हांगासर वॉल्त मारचें पडटलें. फुडें फुडें ब्लॉक जाला न्हू, हांगा वॉल्त मारचें पडटा न्हू. हय. आतां वॉल्त ही फॉरेस्ट मारता. एरियान पडले आमी. ओके, वॉल्त मारपाची टेक्नीक पळय गायज. आतां आमी वॉल्त मारता पळय, आनी वॉल्त मारपाची टेक्नीक पळय. आमच्या म्हाजो असलो कोण आसलो जाल्यार म्हणटलो आसलो, आरे देवा म्हणटलो आसलो. आ वय, टॅ टॅ टॅ. आ वयस, हांव केन्नाच असल्या जाग्यार येवंक ना असो बोटीन. एक्सपिरियन्स असले बोटीन न्हू. हा, सकयल कर तकली. हांव जाल्यार तुका परत परत सांगीन की आमकां वचोंक जाय, आमकां वचोंक जाय म्हणून. म्हाका डायनान ते दुसरेच सांगलेले, तुका व्हरता, थोडे दीस राव. आवय, फिशिंगेक येवपाक आनीकूच फील येतली. कितें म्हणटा? हय तर. म्हाका एक सांग, देंवता सोकला तूं मागीर? ना, आमी नेटान घालता भितर. नेट घालता आनी ओडप मागीर तें? म्हणजे विदीन 45 मिनिट्स काडपाक जाय. विदीन 45 मिनिट्स काडपाक जाय. या. ओके, आनी म्हाका सांग, तेतून कुल्ल्यो बिल्ल्यो सगळें शिरकाता? कुल्ले, नुस्तें, पालू, चणकुलां, तामोशे. अरे बाबा म्हाजे. सगळें. बँड राव. वाव. हांगासर आतां कसले आसतले कावंदर? हिंगा कावंदर. कावंदर, शेवटाय आसतले, शेवटाय शुवर आसतले. हय, अभी तू एन्जॉय करता. टू गुड, टू गुड. आवय, मोटर नासतना चलोवपाक अलगूच मुगो ही. हय, पळय कसली नुस्ती उडकी घालतात ती अवी. नुस्तें न्हू, तेचे ते हे म्हाका ड्रायव्हींग स्किल्स पळय. कशें कितें टर्न बीन मारप पळय. आ. हय तर. Too good. चड बरें आहा न्हू नाटक. वतान कितली फुट्टा आसतली बावडे फिशरमॅन. आणि थंय पळय, थंय पळय, थंय पळय, थंय पळय कुल्ल्यो. तेचे मागीर व्हडल्यो जातात न्हू. व्हडले जाता. भुरगीं येतात तुज्या वांगडा धाकटी? वय वय वय. बसतात येवन न्हू. बस. कारण तेजी खंय धाकटी भुरगीं खंय येतात खंय तेज्या वांगडा फिशिंगेक बसतात खंय तेज्या वांगडा एन्जॉय करतात. वाव, हेतूर त्यो कुल्ल्यो आसात ह्या होलांनी. हो. तो मिनी स्टोव आहा पळय आमचो, हय हय. तो बीन घेवन येवप न्हू. हय हय. चाव बीन करता ती हय. न्हू, नाल्यार कितें फ्राय बीन करता हय. ती. नुस्तें सोमतें साफ करप आनी बरें फ्राय फ्राय करप. न्हू. हा हय. कितें सारकें न्हू. सारकें. प्लेस प्लेसूय आहा पळय हांगा. करया. क्रोकोडायल खंय हांगासर गायस खूब आसा खंय आनी व्हडले व्हडले सोरोपूय आसा खंय. वाव, ही सारकी फॉरेस्ट एरियन पडटा. क्रोकोडायल आतां न्हिदले आसतले न्हय? हय, तूं वयता? ते वटेन गेले आसतले. थंय जाल्यार सांग, व्हरोन सोडया तुका. स्टार्ट जाता मगो ती. हय, फास्ट. कुल्ल्यो पळय, कुल्ल्यो पळय, बेगीन दाखय. हे ते सगळे होल कुल्ल्यांचे न्हय? हय. मोगा तूं म्हजें सूख म्हणटा मोगाचो बापान आसतूच तूं लागना म्हाका भूक हाचो मोग केलोलो पोरू धांवता कशें हाका दवरू दर्यान लोटोन वयता मोगाचें तार पायण्यान उलयता म्हणून बेश्टें म्हणलें मोग सोंसलो ना पया ते रागान फुल्लें. गायज, एक्सपिरियन्स चड बरो आसलेलो, मज्जा येयलेली. आनी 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 आमी थोड्या दिसांनी वयतली फिशिंगेक, तेन्ना आनीकूच मज्जा येतली. तेन्ना तुमकां आमी फूल दाखयतली फिशींग. वयस गायस, तुम्ही पळोवंक शकता चर्च पळया आनी हे सगळे पेंजीम. वाव, ब्युटिफूल. गायस, हांव खूब वर्सां पयलीं ह्या वाटेन गेल्लेलो. एमटीवी रोडीजांतले कंटेस्टंट्स येयल्लेले, एमटीवी रोडीजाचे, तेंच्या वांगडा गेल्लेलो. हा, ह्या घराक व्यू पळय, ह्या घराक व्यू पळयात गायस, काय बरो आहा पळय तो. वाव. ओके, सो गायज, आमची शॉर्ट रायड हांगासर काबार जाता आनी आमी व्हेरी सून अंकला वांगडा फिशिंगेक घेवपाची आसा. आनी हो म्हाजो फर्स्ट एक्सपिरियन्स आसलो. हांवें आयज मेरेन केन्नाच अशें फिशिंगेक बोटीन बीन येवंक ना अशें धाकट्या, आनी बेस्ट एक्सपिरियन्स आसलो म्हाजो. But I will definitely come again, but this time with proper र र र मातशें र. आं, ओके. आं, वयस. नो नो वारा हे आहा पळय मरे आनी थिंगा पियी कही पिला कही. So guys, I had really beautiful experience आनी खरेंच सांगता, बेस्ट मजा येयली म्हाका. I will definitely come in few days. Proper सारकें फिशींग करता पळय तें दाखोवया आमी विथ नुस्तें नुस्त्याक नेट घालता तेन्ना यो आनी नुस्तें काडटा पळय तेन्ना यो. ओके ओके, डन डन. काडया, भरपूर काडया. येस, फॉर शुअर. आमी वांगडा येवपाची आसा गायज. दीस टायम हांवें मायक बी कांय हाडूंक नासलो. विथ my equipments सारको प्रॉपर येता. फूल पावर करया सारकें ड्रोन बीन घेवन. तुमी आयज पयलां आसतलें आमी बोटीर गेल्ली. सो डायनान आमकां पळय कितल्यो कुल्ल्यो दिल्या त्यो आनी केद्यो व्हडल्यो त्यो पळया. प्लस हांगासर सान हेजे दांगे पळया. ओ my goodness, पळया केदे व्हडले दांगे पळय ते फोकाणां दिसता ते पळया. हे पळया केदे व्हडले आहा पळय ते. तुमकां बेश्टी दाखयता पळय, जिती आहा पळय, पळयला पळय कितल्यो आहा पळय त्यो. So thank you so much. चला आतां हांव करता साफ आनी करया हेजें टॅक टॅक चिकन, टॅक टॅक चिकन पळय हें शेक शेक करया हेजें कुल्ल्यांचें. सो गायज, तुमी पळोवंक शकता, आमी केल्लेले आसा कुल्ल्यांचे शेक. शेक कडयेंतल्यो कुल्ल्यो हांवें चड घेवंक ना, कित्याक हांवें भाजलेल्यो घेतल्या. आतां तुमकां जस्ट इमॅजीन, केदो व्हडलो दांगो आहा तो पळया. हो पळया, मोबायलाच्या स्क्रिनी येदो आहा पळय. पळयलें? पळया. सो कवाय बऱ्यो कुल्ल्यो दिल्या तेणी आमकां, बेस्ट सारक्यो. चल, हांव जेयता. आयज आमी गेल्लेली बोटिंगेक, ओके, बिट्टोना म्हणटा पळय थंय. आनी ज्यो कुल्ल्यो हांवें आयज खाल्ल्या, खबर आसा, येद्यो मोट्यो दांग्यांच्यो, टू गुड, लवली. आनी गायज, म्हाका कॉमेंट करा, मॅसेजी करा, ओके. आमी व्हेरी सून बोटीन परत वयपाचे आसा, बट these time proper फिशिंगेक. कोणाक कोणाक फिशिंगेचो ब्लॉग पळोवपाक जाय, कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट करून सांगा. आनी हांव येवपाचो आहा फाल्यां तुमकां इंट्रस्टींग एक रियल लायफ इन्सिडेंट घेवन. टील then, चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. हेवी गरमी पळयात तुमी, घाम पळयात तोंडाक. हेवी गरमी, सारकी हेवी, जायना सारकी सोसूंक. केन्ना पावस पडटा गो जाला म्हाका. चला, बाय बाय.